प्रसार माध्यमाचो पर्यटन व्यवसाय कडेन आनी पर्यटन मळा कडेन म्हत्वाचो संबंध आसा। या खातीर प्रसार माध्यमांनी पर्यटन वाडी खातीर यत्न करपाक जाय, तशेंच आदार दिवपाक जाय। एखादी खबर उजवाडावन वा प्रसार माध्यमा कडेन बातमी दिवन पर्यटकाचेर प्रश्नचिन्ह लावचे न्हय वा पर्यटकांचो गैरसमज जावचो ना हाची जतनाय घेवची, असो उलो पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन मारलो। मालपे पेडणेच्या पर्यटन खात्याचे सरकारी जमनींत पर्यटन खात्यान कावला अड्डो केला अशी खबर उजवाडाक आयिल्ली, हाची दखल घेवन सोमारा मंत्री खंवटेन अचकीत त्या वाठारांत भेट दिवन पळोवणी केली। ह्या वेळार ते उलयताले। आम्ही आज एकूच हेतू आशिल्लो की देर वॉज न्यूज ट्रॅव्हलिंग अरावंड की हांगा डिपार्टमेंटाच्या ऑफ ट्युरिजमाच्या जाग्याचेर जे लँड दिला ते स्क्रॅपाचे सगळं पडले आणि कितें वर्ड्स यूज जाले। I would only suggest that media also needs to be more responsible while making statements when we promote tourism in the right direction. Media नजरेक हाडप हे काम बरें करप, पण ताजेर कमेंट्स घालून करप। आय थिंक मिडिया ऑल्सो नीड्स टू बी वॉन्टिंग टू सी वॉट इज टू बी डन। कित्याक शेवटी गोंयचें नांव बऱ्या अर्थान वचपा जाय जाल्यार सगळ्या स्टेक होल्डरांनी काम करचें पडटा। आज आमी पळोवंक आयिल्लें की थंय एक्झॅक्टली खरी वेवस्था कितें आसा ती हे दीस कम्स अंडर गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन। सो आमच्या चेअरमॅना कडेन उलोवप जातलें रिगार्डिंग दीस पर्टिक्युलर थिंग। देर आर इश्यूज ऑफ स्क्रॅप ऑफ द अर्लियर कॉन्ट्रॅक्टर वीच हॅज बीन लायिंग हियर, सो थिंग्स आर नॉट व्हेरी क्लियर। ते एखादी रिपोर्ट डायरेक्टरा कडल्यान सारको घेवन वी नीड टू एन्श्योर दॅट द स्क्रॅप गोज आउट फास्ट। स्क्रॅप समज केल्लें आसा कित्याक दवरला ना ते क्लियर करपाक ती वेवस्था तयार करप। प्लस एग्रीमेंट 2018 समज जाला, आज पर्यंत एक्झिक्यूट जावना जाल्यार अशें कितें कारण जालें? कित्याक कारण 2-3 years 4 years वी हॅव लॉस्ट रेवन्यू टू द स्टेट कॉफर्स आफ्टर गिवींग दीस लँड टू समबडी। सो तें गजाल पळोवची पडटली। म्हाका दिसता हे कॉर्पोरेशनाच्या अंडर आमी ऑलरेडी डिपार्टमेंटान दिल्ल्या खातीर चेअरमॅनान पळोवचें पडटलें ताजेर। आय वील ऑल्सो शेअर माय इनपुट्स विथ हिम। एंड ऑफ द डे वी नीड टू बिल्ड अप द सिस्टम ऑफ टुरिजम प्रॉपरली, आनी ताज्या खातीर सगळ्यांचो हातभार ताजेर जाय पडटलो।